हांवें तुमकां शुभ वर्त सांगतना खंयची पोट्टू खाणयो सांगूंक ना. हर एकान म्हाका जैत जायचे, हांवें बीन जायचे, म्हाका सगळें जायचें म्हणून हांव इतलो वर्त धाडटलो. म्हजो सुशेग गावची ती ना, म्हाका रेस्ट जाय गी, म्हाका थाप येता गी, पिडा येता गी ना. आनी असलोच अनुभव गो आज पेद्रूच्या, जाकोबाच्या आनी जुवांच्या जिवितांत जाता. पूण म्हाका विचारूंक जाय पेद्रू तुका न्हीद पडली गी त्या राती? बाळूजी थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत थोडी घडितां थोडे अनुभव आमकां जिवीत दोन वांटे करता. पयलेंचें जिवीत आनी उपरांतलें जिवीत म्हणून, बिफोर एंड आफ्टर. धाकल्याक सांगचें जाल्यार थोडे फावटी आमी म्हणटा तो गांवांत आसतना असो नासलो, तो परगांवांक गेल्या उपरांत बदल्लो. बिफोर एंड आफ्टर. पयलें असो आसलो, मागीर असो जालो. ॲक्सिडेंट जावच्या पयलें मागणें रजार नासलें ताचे कडेन, पूण ॲक्सिडेंट जावन बरो जाल्या उपरांत आतां चड देवत जाला, मागणें चड लागीं जाला. पळय पयलें ताचे उपरांतलें. काजारा पयलें तें अशें आसलें, काजार जावन गेले उपरांत तें तशें जालां. पयलें मागीर. पयलें ताचे कडेन कांय नासलें, ताणें बिजनेस सुरू केल्या उपरांत आतां पळय पयलें आनी मागीर. ही आमच्या जिवितांत जाला. एक ना एक संदर्भार आमी पयलें अशें आसलें, ताचे उपरांत अशें जालें, ताचे उपरांत आमी बदल्ले, चेंज जालें आमचें जिवीत सगळें. आनी असलोच अनुभव गो आज पेद्रूच्या, जाकोबाच्या आनी जुवांच्या जिवितांत जाता. ते पळयतात एक विशेष घडी तांच्या जिवितांत. पयले फावटी जेजूक पळयतात. ते जेजूक पळयता आसतना तो दुसरो दिसता. ताचें आंगवस्त्र इतलें सोबीत दिसता, तो पळोवंक इतलो परसळीत दिसता. इतली महिमा ताणी येदोलो पळयली ना आनी मुखार ते पळोवचें नात. आनी ताणी आयकलो तो ताळो, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. हो ताळो परतून ते आयकुवचे नात. आनी ते दंडीक शेवटाले पळोवन. आनी ताचे उपरांत तें जालें. ती घडी मुग जाली. ताचे उपरांत देवान परतून तांच्या वाटेन, तांच्या गांवाक, तांच्या हळ्ळेक, लोकां मदें गेले. पूण म्हाका विचारूंक जाय पेद्रूक, म्हाका विचारूंक जाय जाकोबाक, म्हाका विचारूंक जाय जुवांक, पेद्रू तुका न्हीद पडली गी त्या राती? तुका न्हीद पडली गी? तुवें कितें पळयलां ह्या संवसारांत कोणेंय पळोवंक ना. तुवें कितें पळयलां येदोळ पर्यंत मैजे एलिया सयत राखून आसले तांकां पळोवंक मेळोवंक ना. पळया मैजेक तुमी पोरन्यासोल्यान पळयल्यार तो म्हणटा म्हाका तुजें मुखामळ दाखय, देवा तुजें मुखामळ दाखय. देव मुखामळ दाखयना. ताणें ताची पाट पळयली खंय. पूण तें ताणें मागलें मागणें फुलफील जाता केदळा. जेजूच्या रुपांतरा वेळार मैजे जेजूक पळयता, रूप पळयता. एलियाय तशेंच. एलियाक देव पळोवंक मेळोना. ताचो हळू एक ताळो आयकलो, पूण देवाक पळोवंक जावना. पूण हांगासर रुपांतरा वेळार हे दोगूय जाण जेजूक रूप पळयता, जेजूचें मुखामळ पळयता, ताचें सांगाता. आनी ह्या संवसारांत जेजू पयलें कितलेशे प्रवाद येवन गेल्ले आसा, तांणी जेजूक पळोवंक ना, मुखामुखी पळोवंक ना. 12 जाणां पैकी 9 जाणांनी हें पळोवंक ना. 13 जाणांनी मात्र पळयलें. इतलें सोबीत, इतलें महिमेचें एक दृश्य, असलें एक दर्शन. म्हाका विचारूंक जाय पेद्रू, तुका त्या राती न्हीद पडली गे? त्या राती न्ही, ताचे उपरांतच तुका न्हीद पडल्या गे? जाकोबा तुका दोळे दमतना तुज्या दोळ्या मुखार कितें येता? जुवांव तुजें जिवीत पयलेंचें बरीच आसलें गी, हें पळयले उपरांत कांय चेंज जालें गी? कित्याक पेद्रू हें विसरोन वचूंक ना. पेद्रू बिलकूल हें विसरोन वचूंक ना. कित्याक म्हळ्यार तो ताच्या निमाण्या, ताच्या मरणाच्या वेळा सयत निमाण्या घडये पर्यंत तो पत्र बरयता. पेद्रूचें दुसरें पत्र, आदी 1 वळी 16 तावन 18 पर्यंत. थंयसर तो आपल्या लोकांक सांगता, हांवें तुमकां शुभ वर्त सांगतना खंयची पोट्टू खाणयो सांगूंक नात. विणलेलीं घडितां खर तुमकां सांगूंक ना. बगार जें कितें आमी दोळ्यांनी पळयलें तो वैभव, जें कितें कानांनी आमी आयकलो तो ताळो, तेंच तुमकां सांगलां. आमी कांय गण्ण सांगल्यो काणयो न्ही, आमी पळयलें तुमकां सांगलां. पळया पेद्रू ताच्या म्हाताऱ्या प्रायर पर्यंत हें उडास काडटा आनी म्हणटा आमी तें पळयल्लें. आनी तें पळयल्ले उपरांत आमकां न्हीद पडोवना. तें पळयल्ले उपरांत आमचें जिवीत पयलेंचें बरें नासलें, तें सगळें बदल्लां.
आनी तो मुखार म्हणटा देवा बापा तावन मान आनी महिमा ताका लाभतना जेजूक लाभतना त्या ताळ्यान कितें व्हडलें तें आजून आमच्या कानांत आसा. हो म्हजो मोगा सपोत ताका तुमी ऐका म्हणटा ताणें सांगलें. हें आजून म्हज्या हांव म्हातारो जाला जाल्यार म्हज्या कानांत हें आत्तां सांगलें बरें इतलें स्पश्ट जावन आसा. पळया तांकां न्हीद पडोंक ना. तांकां जिवीत ह्या संवसारांतलें जिवीत पुरो म्हूण बगलां आसतलें. कित्याक आमी थंयच रावया त्याच अनुभवांत रावया म्हूण बगलां आसतलें. कित्याक जर जेजूचो अनुभव इल्लो तरी जाता तुमकां तुमचें जिवीत पयलींचें बरें आसूंक साध्यच ना. साध्यच ना. कित्याक म्हळ्यार जेजूचें हें दर्शन कितें मेळ्ळें ताचें 0.5% आमकां मेळ्ळें जाल्यार आमी बिलकूल आतां आसचें बरें आसूंक साध्यच ना. कित्याक केदाळा जेजूचो अनुभव आमकां जाता. जेजूची इल्लोपणी अनुभव पवित्र आत्म्याचो इल्लोपणी अनुभव आमकां जाता. कड्डी जावं ताचें जिवीत बदलोवंक सुरू जाता. संवसाराक कुशीन आसचें एट्रॅक्शन ऑटोमॅटीक जावन उणें जावन येता. ह्या संवसाराचें कितें कितें आसा आमी करता तें सगळ्या विशयान आमकां इंट्रस्ट चलता. कित्याक म्हळ्यार आमचें काळजान एक इतले व्हडले अनुभव आमकां मेळ्ळा, इतलो व्हडलो अनुभव आमकां काळजान जाला. भविश्या ताच्या मुखार हें कांयच न्हय म्हूण बगोवंक सुरू जाता. हर एकान म्हाका जैत जायचें, हांवें विन जायचें, म्हाका सगळें जायचें म्हणून हांव इतलो वर्त धाडटलो. पूण आतां ती आशा नाका ती नाकाच म्हूण बगता. कित्याक म्हज्या काळजान इतलें एक सोबीत दृश्य पळयलां, इतलो सोबीत म्हाका जेजून अनुभव दिला, ताच्या मुखार म्हाका कांयच नाका. ऑटोमॅटिकली तुका कांय करचें म्हणना. म्हजो सुशेग हांव चिंतिना, म्हाका रेस्ट जाय गी, म्हाका सुशेग जाय गी, म्हाका ताप येता गी, पिडा येता गी, ना, म्हाका ताचें कांय परवाच ना. पातकांतय म्हाका आसक्त आसना. कित्याक म्हळ्यार जें कितें हांवें पळयलां तें हांवें उगडावंक नाका. जें कितें हांवें पळयलां म्हज्या दोळ्यांनी, म्हज्या काळजांत अनुभव जाला तें पळोवन हांव परतून पातक कशें करूं. म्हाका तशी वड्डीच ना. म्हणलें बरी जाता. इतले वर्सां आमी कश्ट आसल्या ह्या पातकांतान बैरेजे थोडे फावटी पातक केल्यार वडना म्हणल्या स्थितीर आसले आमी. जेजूचो इल्लोसो अनुभव जाल्यार, पवित्र आत्म्याचो इल्लोसो अनुभव जाल्यार आमच्या जिवितांत पातक म्हणलें आमी कांटोळूंक सुरू करता. आनी जें कितें असले संदर्भ येताना आमी थंय रावना, आमी चलता आमचे इतलें. कित्याक आमकां तें नाका. वी डोंट वॉन्ट टू फॉल इन टू द पीट. त्या मेळ्यांत पडोवंक परतूं नाका. कित्याक आमच्या दोळ्यांनी आमी कितें गे पळयलां, आमच्या काळजांत कितें गे जेजूचो अनुभव आमकां जाला, ताच्या मुखार कांयच नाही. पळया देखून पेद्रो थंयसर सांगता ह्या दोंगरार आमी हांगाच रावया, हांव तंब बांदतां. कोणाक? तुका, एलियाक, मोइजेक. आनी तुज्या विशयान, पेद्रो विशयान ताका खबर ना, ताका गरज ना ती. कित्याक म्हळ्यार अशेंच पळोवनच रावया. कित्याक आमकां तंबू नाका, आमी तुमकां बांदता, तुमी रावा, आमी पळयता. अशें जाता आमचें जिवीत मोगाचे भावा आनी भयणी. तशें म्हणून जेजून तांकां थंयच रावंक सोडलें गे. जेजू म्हणालो ना आमी फाटीं वचचे, पूण फाटीं येतना तो आण दंपून वचा. जें कितें तुमी पळयलां तें न्ही, नेवर ओपन युअर मावथ. तुमकां जाल्लो कितेंय अनुभव कोणा कडेन सांगूंक वचनाकात. जेजूचो अनुभव कितेंय जाला जावं पुरो, डू नॉट रिवील. कित्याक हो दिल्लो पर्सनल, तुका दिल्लो, तुवें भगवंतपणान जिवोवच्या खातीर दिल्लो अनुभव हो दुसऱ्या कडेन सांगून भोवून सांगून संतोश पावचे तसलो न्हय. कित्याक जर तूं सांगूंक सुरू करताय थंयसर देवसार बेगीनच हे वणखाण घेता आनी तुका हांकरान बरोवंक, गर्वान बरोवंक तो प्रेरण दिता. देखून जेजू तांकां सांगता हें तुमी कितें पळयलां, कितें अनुभव तुमकां जाला, डू नॉट टेल. कोणाक सांगनाकात, तुमचे भितर दवरा. कित्याक तो अनुभव दिला, तुवें भाग्यवान जायचें. इट इज अ सायन, इट इज नॉट जस्ट तूं भाग्यवान म्हणल्या खातीर तुका दिल्लें न्ही. हो अनुभव कितेंय दिला जाल्यार तुवें आनीकी सडीत पापांत तुवें म्हज्या सांगात रावचें म्हणल्या खातीर दिला. देखून पेद्रोक, जुवांक आनी जाकोबाक जेजू सांगता तुमी पाटी वयता आसतना तुमचे सांगात 9 जाण आसात, तुमचे आप्त मित्र जावंक पुरो, सांगनाकात. दीस इज नॉट द टायम. आनी ते सकल देवान गेल्या उपरांत थंयसर तांकां सांगता तुमी पाटी वयतात त्याच संवसाराक, खंय तावन आयिल्ल्यात दोंगराक थंयच पाटी वयतात, त्याच घराक, त्याच कुटुंबाक, त्याच मनशां मदें, त्याच तुमच्या लोकां मदें. पूण आनी मुखार त्या लोकां मदें तांचे बरी जिवचें न्ही. बगार कशें केदां तावन एक सळक फुलोवन वयर रावता, तशें भोंवतणी कितें मेळ्ळें आसल्यार
तुमी स्टँड आउट जायचे, तुमी उठोवन रावचे, कित्याक तुमी जें पळयलां ह्या संवसारान कोणें पळोवंक ना. तुमी परतून फाटीं वचून पातकाक वयचे न्ही, परतून मेळी जावचे न्ही, बगार तुमी यू हॅव टू स्टँड आउट. देखून जो दैवीक अनुभव शिसांक मेळ्ळो तो मेळ्ळ्या उपरांतय तांच्या जिवितांत कश्ट येयल्यात, तांकां मारबडल्यात, तांकां जेलांत घालां, तांकां भायर हिवाक वताक रावाचें निदाचें पडलां. पेद्रूक तें मेळ्ळें, जुवांवके मेळ्ळें, जाकोबाके मेळ्ळें. पूण हें सगळें मेळ्ळ्या उपरांतय तांकां बेजार जावंक ना, रडोवंक ना, ते तांकां केदींच निराशा जावंक ना. कित्याक म्हळ्यार जें कितें तांणी पळयलां ताच्या मुखार हें कांयच न्हय. आमकां व्हडले मार, आमकां व्हडले मेळिल्ले आकमार, आमकां मेळिल्ले इजा, दे डोंट कन्सिडर एनीथींग. हें कांयच न्ही. आमकां तें पळयलां पुरो. पेद्रू म्हणालो पळय, हांव हांगाच रावतां, हें परवडना, हें बरो गरज ना. कित्याक म्हळ्यार आमी कितें एक ट्रेलर मात्र पळयल्लें, पिक्चर आनी की सगळें बाकी आसा, आमी तें पळोवंक आसा. देखून जो दैवीक अनुभव शिसांक जालो तो तांकां निमाण्या पर्यंत जेजू सांगात रावंक एक वाट जाली. कित्याक कालवारीर जेजूक मरोंक थंयसर मरतना थंयसर ते दंडळ्ळे जाल्यार ताचे उपरांत ते फाटीं येयले, परत फाटीं येयले. पेद्रू मरोंक लागतना सयत भियोंक ना. बगार सुमयाच्या उडासां तो जियेलो. जेलांत आसतना आमी थोडे कडेन वाचता, जेलांत आसले वेळार तो सुमयाची स्तुती करतालो. तो भियोंक ना, तो रडोवन बसोंक ना, फाल्यां म्हाका सोडोवंक कोणी येत गे चिंतूंक ना. ही वॉज प्रेजिंग गॉड. हांगाय जाता थंय जाता, म्हाका कोणाक जेलांत घालचें, म्हाका कोणें बंद कर दवरचें, कित्याक म्हजें काळीज केदाळे ताचें सांगाता आसा. आय हॅव नो वरीज, कांय ना. म्हळ्यार मोगाच्या भावान भयणी, देखून मागणें करा, मागणें करा. सांजेचे मागण्याचो वेळ आसा, तो वेळ सदां न्हीत. सांजेची 7 म्हळ्यार 7. खंयसर तुमी आसा जाल्यार जाता तितले प्रयत्न करा त्या वेळार सांगाता रावंक. कित्याक म्हळ्यार सांगाता तुमी मागता जाल्यार थंयसर सुमयाचें हाजीरपण आसा आनी थंयसर पवित्र आत्म्याचो अभिशेक हर एक दिसा तुमच्या घरांत जाता. तुमी चिंती नाकात खंयच्याय रिट्रीट सेंटरान जाता, जायना. तूं पयलें, तुजें कुटुंब पयलें, तुज्या घरांत पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जाता, तुज्या घरांत सुमया आसा, तुज्या घरांत मरी माय आसा. थंयसर ऑनर देम, एडोर देम इन युअर हावस, इन युअर होम. आनी थंयसर सोमी तुमकां चलयता. त्या देखून हो अनुभव विशेश जाल्लो, अनुभव शिसांक जाल्लो. तुमी चिंती नाका आमकां सगळ्यांक मेळटा म्हणून, मेळचो ना. 99% मेळचो ना. मोरयेकच असले खंयचेय अनुभव जेजून दाखयले नात. जेजू ह्या तेगांक सोडल्यार मोरयेक सयत असले अनुभव दिल्ले नात. पूण जेजू हे कडेन सांगता, तुमी पळयलां देखून सत मानता न्हय, पूण पळयनासतना सत मानता ते कितले बागी. तोमासा सांगलें, तूं पळयताय देखून तूं म्हज्या देवा म्हज्या सैबा म्हणटाय न्ही गे. पूण आनीक एक पिळगी येतली, तांणी म्हज्या विशयांत आयकल्लें मात्र, पूण तांणी कितेंच पळोवंक नासतलें, तांच्या दोळ्यांनी दर्शनां तांणी पळोवंक नासतलीं. तरी पूण ती सत मानता जाल्यार तुज्या ती ग्रेट. तोमासावर ग्रेट. कित्याक म्हळ्यार बावडता तांणी सत मानलें. देखून आयच्या दिसा हांव परत सांगता, आमी मरता पर्यंत जेजूचें दर्शन हे कितेंय अनुभव नासतनाच आमी मरोंक पुरो, पूण व्हडना. पूण आमकां आसा देवाचें उतर, सक्रामेंत, एवकरिस्त, कुंभसार, हर एक सक्रामेंत आमकां गूण करचे, आमकां सकत दिवचें आनी ताचें दर्शन दिवचें. ताणें गूण करचें तसलें सक्रामेंत हे आमी बऱ्या तरान गळसूंक प्रयत्न करया. आनी हे कितल्या मापान आमी गळसूंक प्रयत्न करता तितल्या चड ताचे लागीं रावंक आमी प्रयत्न करता. आनी अशें आमकां असलीं दर्शनां मेळनातल्यार आमी निमाण्या दिसा आमचो उस्वास सोडटना आमकां काळजांत एक संतोश आसतलो. भे आसचें ना, कंत आसची ना, बगार संतोश आसतलो. मेल्यार एकच, जिवंत आसल्यार एकच. हांव सोम्या सांगात आसा, सांपावल म्हणटा तशेंच आमचेंय जिवीत जातलें. असलें जिवीत आमचें जावच्याक आमी प्रार्थना करया.